एसेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. मनशा पुता, अवचीत हांव तुज्या दोळ्यांचो आनंद तुजे थावन काडून व्हरतलो, पूण तूं विळाप करिनाका, रडनाका, दुखां घडयनाका. मोनेपणी हास्कार सुस्कार सोड, मेल्ल्यां खातीर रुथान करिनाका, तकलेक रुमाल बांद, पांयांक वानो घाल, तुजें खाड दांपिनाका, दुखाचो उंडो खायनाका. सकाळीं हांवें हें लोकांक सांगलें आनी सांजेर म्हजी बायल मेली. दुसरे सकाळीं म्हाका फर्मायिल्लें तें हांवें केलें. लोकान म्हाका म्हळें, तूं करताय ताचो अर्थ कितें म्हूण तूं आमकां सांगिनाय? हांवें जाप दिली, सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. इस्रायेलाच्या घराण्याक सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, तुमचे सक्तेची व्हडवीक, तुमच्या दोळ्यांचो संतोस आनी तुमच्या काळजाचो अत्रेग जावन आसलेलें म्हजें मंदीर हांव भाश्टायतलो. तुमचे फाटल्यान तुमी सोडल्यात ते तुमचे पूत आनी तुमच्यो धुवो तालवारीन मरतलीं. तेन्ना तुमी हांवें केलें तशें करतल्यात. तुमी तुमचे खाड दामचे नात वा दुखाचो उंडो तुमी खावचे नात. तुमचे रुमाल तुमच्या तकल्यांचेर आसतले आनी तुमच्या पांयांक वानो आसतल्यो. तुमी विळाप करचे नात वा रडचे नात, बगर तुमच्या खोटेपणाक लागून तुमी झरोन वेतल्यात आनी तुमचेच मोदे पिरंगातल्यात. अशें एसेकियल तुमकां एक खुना जातलो. ताणें केलें तशें तुमी करतल्यात. हें घडटलें तेन्ना हांव सर्वेस्पर देव म्हूण तुमी वळखतल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. तुका वागयल्या कडपाचो तुवें उगडास दवरलो नाय. तुका जल्म दिल्ल्या बापायक तूं विसरलोय. सर्वेस्पर हें पळोवन कांटाळलो. आपल्या पुता धुवांचो ताका राग आयलो. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. ताणें म्हळें, हांव म्हजें मुखामळ तांचे थावन लिपयतलो आनी तांकां कितें जातलें म्हूण पळयतलो. कित्याक ती एक दुश्ट पिळगी, बेविश्वासी भुरगीं तीं. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. तांणी देव न्हय आसलेल्या देवा वरवीं म्हाका मोसरान भरला. आपल्या व्यर्थ मुर्ती वरवीं म्हाका राग हाडयला. परजा न्हय आसलेले परजे वरवीं हांव तांकां मोसरान भरतलो. मूर्ख राष्ट्राच्या लोकां वरवीं तांकां राग हाडयतलो. श्लोक. तुमकां जल्म दिल्ल्या देवाक तुमी विसरल्यात. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. तशें म्हणटाना एकलो जेजू सरशी येवन अशें सवाल करी लागलो, मेस्त्री, सासणीक जिवीत सोडूंक हांवें कितें बरें करी सय? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, बरें कितें म्हणून म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? बरो म्हणलो एकलोच देव. पूण जिवितांत रिगोवंक तुका खुशी आसा जाल्यार उपादेस पाळ. ताणें विचारलें, खंयचें तें? ताका जेजून सांगलें, जेविशीं मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, चोरिनाका, फोटसाक सांगिनाका. तुज्या आवय बापायक मान दी आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर. तो तरणाटो म्हणालो, हें सर्व उपादेस हांव पाळन आयलां, आनीकी चडीत कितें हांवें करी सय? जेजून ताका जाप दिली, संपूर्ण जावंक तुका खुशी आसा जाल्यार वोस आनी तुजें आसा तें वीख आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बोळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वे आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून तो तरणाटो कंतिश्ट जावन फाटीं गेलो, कित्याक यथेश्ट आस्त बदीक ताका आसलेलें. देवाचें उतर हें. वाखाणे तुका क्रिस्ता.